ईश्वराच्या 90व्या जत्रोत्सवानं दर्शन घेतले की नाही सांगपाचें? ईश्वर देव म्हणटा हांगा बांदेजकारांक आनी चड करून नॉर्थ गोंयचे जनतेक एक प्रोटेक्शन दिवपी आसा आनीक गोंयांत जर गोंयकारपण जितें उरूंक जाय जाल्यार देव बोडगेश्वरान आमकां पावूंक जाय. चड करून गोंय जें आशिल्लें हें गोंय परतें हाडपाक. हें गोंय हे दिसांनी आसा प्रमोद सावंताच्या सरकारान हें गोंय म्हणटा गोंयूच उरूंक जाय. ज्यो वस्तू जाता ह्यो केन्ना गोंयांत आमी आयकुंकूच नाशिल्ल्यो. आमी ह्या वर्सा देवा कडेन एक मागतात की गोंय म्हणटा तें गोंय परतें करचें, नवें गोंय जावचें, अशें जावचें तशें जावचें तें सोड खबर, आशिल्लें गोंय तें परतें जावचें इतलेंच देवा कडेन आमी मागतात. सध्या राजकीय घडामोडी चलता तेचेर कितें म्हणपाचें आसा? घडामोडी खंय चल्ल्या? राजकीय घडामोड म्हणजे ती भितर कॅबिनेटान चल्ल्या. कॅबिनेटान कशें आतां दिल्लीचें इलेक्शन आसा ताचे पयलीं आमकां कोण कुत्रो खायना, ताचे मदीं करतात आपलें भोंवतात तें भोंवतात आनी कसलें कितें टूल किट म्हणून सांगून तुमकां बिजी दवरतात. सगळ्यांक डायवर्ट करून इशू जे मेन इशूज आहात हे इशू डायवर्ट करपाक सरकार चड बिजी आहा. सरकार लोकांचे जे डिफिकल्टी आहा ह्यो सॉल्व करपाक कोणूच ना. अशें तरेन वॉल्टेज कडेन व्हरप, वॉल्टेज इशू सुरवात करप हें मेन जाल्लें आहा. एक परिस्थिती अशी आहा की गोंय खंय फुडें वचपाचें आहा, गोंयांत दिशा ना आनी ही दिशा ना कित्याक सरकारान जे बसल्यात तांकां तांचेच पडना गोंयचे पडून गोंयकारांचे पडून आनी गोंयकारपणाचे पडून हो मेन प्रॉब्लेम जाल्लो. ताचे खातीर म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी कळटलें की BJP पार्टी इतल्या काय जागृत आहा. कितें न्हिदूंक ना जाल्यार कितें तरी जातलें गोंयांत. ना जाल्यार एक दिसाचें सेशन जें केलां हाजेरूच तुका पळोवंक जाय की सरकार लिपता, सरकारा कडेन लोकांक फेस करपाक जायना आनी आमी जे लोकांचे इश्यूज रेज करूंक सोदता ते आमकां रेज ना करपाक तांणी एक दिसाचें सेशन केल्लें. सध्या सर गोंय राज्यांत एकूच चर्चा आसा की तुमी खंय तरी दुसरे पार्टीन प्रवेश करपाचे आसा, खंय तरी काँग्रेस पार्टीन आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तुमी स्वता एकूच सध्या म्हणजे एक लिडर म्हणटा ते आसा. खूब जाणांनी पार्टी चेंज केली. सध्या तुमी हेजेर कशे तरेन पळयता? एक कशें आहा की बायपोलर पॉलिटिक्स देशांत अशें जाल्लें आहा की पब्लीक सेंटिमेंट म्हणलो आहा. आमी जर आमची पार्टी डेव्हलप करतले जाल्यार काँग्रेसीचे जे सिम्पथायझर आहा जे आमकांय मतां मागतात ताका अशें दिसता की कित्याक काँग्रेसूच एक कित्याक घर जावची न्हू. ते एक देशभर एक वाद चल्ला, वन नेशन वन इलेक्शन अशें जेन्ना जातलें तेन्ना तें बायपोलर इलेक्शन पॉलिटिक्स जावंक शकता. पूण हाजेर आमी डिसिजन कसलेंच घेवंक ना. समर्थक सेंटिमेंट पब्लीक सेंटिमेंटाक आतां असो केअरलेस करप हें सारकें जायना. नॉट येट सो म्हणजे कितें जातलें तें अशें लिपून जावंक ना. तें जर जावंक जाय जाल्यार ताजेर प्रॉपर डिस्कशन करूंक जाता. सरकारान रिशफल जावन हो प्रॉब्लेम समस्या सुट्टलो अशें दिसता. मुख्यमंत्री म्हणटा सरकाराचे फेस. मुख्यमंत्र्यान अशें म्हळ्यार कॅबिनेट चलयला एक मंत्री दुसऱ्याक बोट दाखयता आनी सदानंद तानावडे सर्टिफिकेट दिता की तुमी इतलें चड करूं नाकात, प्रेस बी इतलें आबूज जाल्यार तें आबूज जावपाची गरज ना. हाजो अर्थ कितें? जो BJPचो प्रदेशाध्यक्ष आहा तो सांगूंक सोदता की मंत्र्यांनी जे टूल किट म्हणलां तें फॉल्स आनी ताचेर कांयच विवाद करपाची गरज ना. हाजेर कळटा की BJP म्हणटा ती BJP उरूंक ना. हांव आतांच म्हणटालो की गोंय म्हणटा गोंय उरूंक ना. आतां आमी देवा कडेन मागूंक जाय की BJP तरी BJP उरची. ती आतां खंयच्या खंय पाविल्ली आहा. BJPनी काँग्रेस BJP म्हणून जाल्यार अलीगडची BJP, परवरीची BJP, सत्तरीची BJP, सांखळेची BJP अश्यो खूब BJP आहात. ताचे खातीर खंयच्या खंय ते गेल्ले आहा तांचे बरोबर ते गोंयय व्हरतात. आनी पूण एक मात जाल्लें आहा की गोंय व्हरून तांणी घाटार विकपाक काडलां आनी सगळ्यांनी गल्ले घाले आनी सगळ्यांचो मिटर चालू आहा, बरो आहा. फक्त लोकांचोच मिटर चालू. लोक सारके पारात जाल्ले आहा. म्हापश्यां पावपाक चंद्रार पावूंक शकतलो पूण म्हापश्यां पावूंक जायचो अशें दीस आयिल्ले आहा गोंयांत.